Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सरेस्पराच्या आधीन कर आणि तुज्यो येवजण्यो सुफोळ जातल्यो. Psalm chapter 37 verse 5. तुझी वाट सरेस्परा सरशीन परती, ताचेर विश्वास दवर आणि तो सगळें करतलो. Proverbs chapter 3 verse 6. सगळ्यात तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आणि तो तुझे मार्ग नीट करतलो. Psalm chapter 90 verse 17. सरेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर असो, आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर, वय आमच्या हाताचो वाव सुफळ कर. Psalm chapter 100 verse 4. अर्गां दिवन ताच्या दारवटांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. Job chapter 22 verse 28. तुज्यो सोर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आणि तुझ्या वाटेर उसवाड पावतलो. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सोबे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयांतळा मस्तितलो. Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करू आणि आमकां आशीर्वाद दिव, आपल्या मुखामळसो प्रकाश आमचेर पांकोव. Psalm chapter 31 verse 24. सरेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आणि तीर रावा. Psalm chapter 33 verse 11. पूण सरेस्पराची मंडावळ ससनाची, ताच्या काळजाच्यो येवजण्यो संततीच्या संततेक. Psalm chapter 33 verse 9. कित्याक तो उलयलो आणि सगळे उब जाले, ताणे फरमायले आणि सगळे अस्तित्वाक आयले. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासशी वसूंक जायना. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लया आनी तुमचे मुखामळ पडजळतले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सोबे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयांतळा मस्तितलो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो आणि लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Matthew chapter 14 verse 27. पूण ते सगळे जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवूच तो भिये नाकात. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना, तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें तामचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरेस्पर शिकयतलो आणि शादीची बोरती ताका बगूंक मेळटली.